हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर आयज तुम्ही कारापुरा आमचे परमपूज्य श्री दत्तापुरी दत्त स्वामी महाराज यांच्यानी एक स्टेटमेंट केले की आपूण जर सपोज सरकार आयकना जाल्यार आत्मदहन करतलो म्हणून. बाबा, हांव पांयां पडटा तुमच्या, अशें करूं नाका. आमी आंदोलनाच्या मार्फत आमकां डेमोक्रेसीन रायट दिला आमची हक्काची लढाई लढपाक. आमी डेमोक्रेसीच्या मार्फत आमी ही लढाई लढया. सगळे गोंयकार आमी एक जावया. तुज्या वांगडा आमी रावता उबे. बाबा तूं असली स्टेटमेंटां करूं नाका. हे स्टेटमेंट म्हटल्यार म्हाका सांग बाबा, हांव तुकाच एक प्रश्न विचारता. आतां हे सरकार आयज कारापुरा पावला, फाल्यां आनीक खंय वयतले. त्याय गांवांनी मागीर अशेच लोकांनी आत्मदहन करपाचें आनी आपल्या हक्का खातीर झगडपाचें. कितें रॉंग एक्झाम्पल सेट जातले. म्हाका खबर आहा सगळ्यांक सेंटिमेंट सगळ्यांचे दुखलेले आहा. कित्याक तर हे आयज सरकार जे आहा हे सरकार सामान्य मनशाचे आयकना. आयज आमच्या कारापूरच्या भावा भयणांक, आवयांक, बापायंक आमच्या दिल्ली वयचे पडले जंतर मंतराचेर आपले जे मागणे आहा ते थंयसर भारत सरकाराक सांगपाक. कितें आनी हांगासरले जे आमचे लोकल लिडर्स आहात, कितें आयज जे रुलींग पार्टीन आहात ते म्हणपाक लागले खंय तेंच्यांनी गोंयचें नांव काबार पिड्ड्यार केलें म्हणून. हांव त्या लिडरांक सांगपाक सोदतां, तेंच्यांनी गोंयचें नांव पिड्ड्यार करूंक ना. आयज तुमी गोंयचें नांव पिड्ड्यार केलां आनी वयता थंय ग्लोबली आमचें नांव पिड्ड्यार जालां. टुरिझम सेक्टरान आमचें नांव पिड्ड्यार जालां आनी आयज गोंय तुमी काबार करपाक उठल्या. आयज तुमी गोंयकारांक काबार करपाक उठल्या. तुमी आयज जर कोणाक सपोर्ट करता जाल्यार कसिनो लॉबी, कोल लॉबी, हॉटेल लॉबी, मायग्रंट बिल्डर लॉबी ह्या लॉबींक तुमी सपोर्ट करता. म्हणून आयज सगळे आमचे गोंयकार आंदोलन करपाक भायर सरलेले आसा. सो आयज आमच्या परमपूज्य श्री दत्तापुरी दत्ता महाराजान जे आयज स्वामी महाराजान जे आयज स्टेटमेंट केला ते बाबा तूं स्टेटमेंट तशें करूं नाका. आमची जी लढाई आहा ती योग्य रितीन आमी लढया. आमी सगळे आयज एक आसा. आमी तुज्या बरोबर आसा. कळ्ळें तुका. आमची जी लढाई आहा ती सत्याची लढाई आनी ह्या लढाईन आमकां सगळ्या गोंयच्या जागेकारांनी देवतान आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. आनी म्हाका जाल्यार इतलो विश्वास आहा म्हाज्या बोडगेश्वराचेर, खापरेश्वराचेर, काणकेश्वराचेर, दूधसागरा वयल्या आजोबाचेर, केरयेच्या आजोबाचेर, कठमगड दादाचेर, वेतोबाचेर, आमच्या वेताळाचेर, आमच्या राखणदारांचेर, दाडेश्वराचेर म्हाका इतलो पूर्ण विश्वास आहा की ते आमकां 12 जाण देवाचेर मोपाचो जो आमचो 12 जाण देव आहा ते आमकां जैत हे मेळोनूच दितले म्हणून. बाबा तूं फक्त उबो राव. आयज ह्या सरकारा वांगडा कशें झगडपाचें न्हू तें आमी झगडटा. आयज ह्या सरकाराक ह्या विनाशकाले विपरीत बुद्धी म्हणटा तशी ह्या मंत्र्यांची बुद्धी जाल्लेली आसा. आनी बाबा तूं तर अंतर्यामी, तुका सगळें खबर आसा, तुका आमी सांगपाची गरज ना. तूं आयज आमकां मार्गदर्शन केल्लेलें आसा. कितें आनी बरें मार्गदर्शन केल्लेलें आसा. आनी तुज्या असले स्वामी महाराज जे पॉझिटिव्ह थिंकींग करता, आख्ख्या जगाचो विचार करता, सगळ्या धर्माचो विचार करता, तसले स्वामी महाराज आमकां जाय. आनी आयज खरीच गरज आसा गोंयांक तुज्या असले स्वामी महाराजांचे जे आयज सत्याची लढाई लोकां बरोबर बसोन, कितें धर्माचो विचार करिनासतना तुमी आयज जी सत्याची लढाई लढटात, झाडां वाचोवपाक, पर्यावरण वाचोवपाक, शेतां वाचोवपाक, दोंगर वाचोवपाक, न्हंयी वाचोवपाक, रानां वाचोवपाक आयज जे तुमी झगडटात बाबा, आमी सदांच तुज्या वांगडा आसतले. पूण तुजें स्टेटमेंट बाबा फाटीं घे. आमकां खूब जर तुजें जर सपोज तूं जर तशें स्टेप घेतलें जाल्यार आमकां खूब क्षती जातली सारकी. हे म्हाजे हिसपान जाल्यार तुमचें चुकीचें स्टेटमेंट आहा. देव बरें करूं.